असं आहे असं आहे. चौथा सत्कार मोठी पुढे पुढे पुढच्या स्वाधीन राजेंद्र रायकर पुढचं स्वाधीन भगवान नाईक पुढच्या स्वाधीन रोहन आयज तुमचो बांदोडकराच्या 51व्या पुण्यतिथी निमित्त एक कार्यक्रम दवरलो तुमी कुमारजुंवें. कशें कितें सगळो हे आशिल्लो आयज प्रोग्राम? आमी आतां एमजीपीन जॉयन जाल्ल्या महाराष्ट्र गोमंतक पार्टी. तर बरें दिसलें फुडाकार घेवन आयज भाऊसाहेब बांदोडकराची डेथ एनिवर्सरी. भाऊसाहेब बांदोडकराची याद करपाची गरज आसा. जायत्या भुरग्यांक पयलीं भरपूर जे आयज भुरगीं आमची शिकल्या, पयलीं शाळा बीन नासल्यो, झाडां पानाक लोकांक शिकयतालीं, ती अशी याद करून हांवें म्हाज्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक मिटींग घेवन म्हटलें आयज भाऊसाहेब बांदोडकराची याद करपाची गरज आसा. आनी थोडे आमचे कार्यकर्ते आसले तांकां आमी थोड्यांनी तेंचो सत्कार केल्लो आसा. भाऊसाहेब बांदोडकराची याद करून जे एमजीपीचे पयलींचे कार्यकर्ते आसले पळय, आनी खूब बरें दिसलो आयज प्रोग्राम. तितून रोहन अशें दिसतालें की एमजीपी खंय तरी सोंपतली काय म्हणून. तितून आमी पळोवपाक शकता की आयज जेन्ना अशी बांदोडकरांची जयंती जाता तेन्ना अशा तरेन कार्यक्रम जाता एक कुमारजुंव्या सारक्या वाठारांचो. भाऊसाहेब बांदोडकराची सगळे गोंयभर लोक जाणा. भाऊसाहेब बांदोडकर आमचो गोंयचो सीएम जावन गेलो आनी खूब बरें करून गेलो. आनी तेजी याद करपाची सगळ्या भुरग्यांनी, जाणट्यांनी, नेण्ट्यांनी सगळ्यांनी गरज आसा की जेन्ना कांयच नासलें तेन्ना भाऊसाहेब बांदोडकर एज अ सीएम म्हणून जावन गेलो तेन्ना लोकांचें भरपूर बरें करून गेलो. आनी आमचे आयज एमजीपीचे जे लिडर आसा बापसुलीन ढवळेकर, दीपक ढवळेकर,
हेंच्यांनी तो पार्टी आमची फुडें येयल्लेली आसा आनी आयज आमी असले बारीक कार्यकर्ते भितून सरून आनी 10 जाणांक भितून घेवन आमी वयपाची गरज आसा आनी खूब बरें दिसलें आमकां की हो कार्यक्रम आमी घडोवन घेतलो आनी असोच आमी एवरी इयर घडोवपाची गरज आसा.